जेजू तुमकां पळोवन संतोसता आनी मोगान येवकार दिता. तुमकां पळोवन आमी खुशाल जाता. आयचोन आसा सायबीन मांयच्या नोवेनाचो 6वो दीस. ह्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवच्या आदीं तुमचे आनी आमचे सुरक्षे पासत आमी फुडें दिता ते आदेश जतनायेन सांबाळूंक आमची तुमकां खालती विनंती. उपकार करून सगळ्या वेळार फेस मास्क घालून रावचें. आमचे वॉलंटियर्सांचें तुमी आयकुचें आनी तुमकां दाखयल्ल्या जाग्यार तुमी बसचें. सेवा धर्मीक सुमरवणी सोंपा तुमी तुमच्या जाग्यावेलीं हालची न्हय. तुमकां थोंडयेची वा जोराची कुणां असल्यार तुमी इगोर्जेंतलीं भायर सरचीं. एकामेकाक हात दिवच्यो, वेंग मारच्यो, समाजीक कुणां वाटावच्यो. हाय टच जाग्यांक जशे परी इमाजींग, डोर हँडल्स, रेलिंग्स, डोनेशन बॉक्सेस हांकां हात लावचे न्हय. कोणें जर सायबिणीक फुलां हाडल्यान जाल्यार आमी इगोर्जेच्या एंट्रन्साची बास्केटी दवरल्यात, तातूंत तुमी तीं घालचीं. उपरांत आमचे वॉलंटियर्स त्यो बास्केटी सायबिणीचे इमाजीशी दवरतलेत. इगोर्जेंत भितर न्हय म्हूण इगोर्जेंतलीं भायर कितेंच हाडचें व्हरचें न्हय. सेवा धर्मान गायोना एकलोच गावपी गायतलो. हेरांनी ओगेपणान गायोनांनी वांटो घेवचो. पवित्र कोमिन्यांव मिसाच्या शेवटाक आमी दितल्या. कोमिन्यांवची मांडावळ बरे भाशेन सांबाळची. कोमिन्यांव जिबेर न्हय पूण फकत हातांचेर घेवचो. इगोर्जेंतलीं भायर सरतना दारा लागीं दवरलेल्या डोनेशन बॉक्सांनी तुमची देणगी घालची. मीस सोमतोच वेळ ओगडाय नासतना इगोर्जेच्या एक्झीट दारांतल्यान एकामेकांतावन 6 फीट अंतर सांबाळून भायर सरचीं. इगोर्जेच्या दारा भायर आसलेलो हँड सॅनिटायझर वापरून जाय जाल्यार हात सॅनिटायज करचे. इगोर्जेंतलीं भायर सरतच जोम्यांनी एकठांय जावचीं न्हय. नोवेनाच्या दर एका दिसा आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यांनी सायबीन मांयच्या मानाक वेगवेगळ्यो वस्तू तयार केल्यात, त्यो आमी दर दिसा इगोर्जेच्या पॅरोकियल हॉलांत डिस्प्ले करता. तुमकां त्यो पळोवंक जाय जाल्यार ऑफिसाच्या टायमार येवन तुमी त्यो पळोवं येता. तुमच्या सहकारा पासत तुमकां काळजांत देव बरें करूं. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी सायबीन मायन तुमकां आनी आमकां सगल्यांक सांबाळूं. देव आमचो भाव, तूं मोसो भाव. देव आमचो भाव, तूं मोची भोय. जेजू आमचो भाव आनी आमी एक. जेजू ओस्तोगी आमी सगळीं एक. देवा उतोराय कोता तेन्ना आमी एक. Gesù stonghier, daciana van pratita tenna, amier, Gesù stonghier. Deo am soba, tu mo soba, Deo am soba, tu mo ciboy. Gesù am soba, ani ek. Gesù stonghi, ami soghi. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. मोगाळ बाबा बिनो, आयचो विशय आमकां कळीत भाशेन
एकामेका सवें संवाद सांबाळूंक एकामेका सवें मानान लेखूंक उलो मारता आनी जेन्ना आमी एकामेका सवें संवाद सांबाळटा तेन्ना कितें भाशेन आमी जेजूचे नीज गवाय एकामेकाक जावंक पावता तर ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना आमी एकामेका सवें मानान लेखूंक एकामेकाक मान दिवंक आमकां सगल्यांक शिकय म्हूण ते साहेबीक फुडें घालून ह्या मिसांत मागुया आनी मिसाची भेट आमच्या जिवितांत अर्था बरी जावंक आमी पातकी म्हूण करून घेवन आमच्या चुकीच्या देवा लागीं बोगसणें मागुया. सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी करता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मसोगरी हांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हे पासत लागीं सदां सांगपाक बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर्वेस्पर देव आमची काकूत कर आनी आमची पातकां बक्षिसां आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर. At mo'y magawiya, mo'y madewang kung sugin. Mo'y madeva, usugin, ani santidadya sa sansari. Mo'y madeva, usugin, ani santidadya sa sansari. Sorvispora deva, sorgincaraya, sorpodvedar deva baba. Ami tuka namaskar kota, ami tuka din bastan. Tuja tor boy baba so, ami tuka vakanta. Vakanta mo'y madeva usorgi ani santidadya sa sansari. Mo'y madeva usorgi ani santidadya sa sansari. Somia Jesu Christa Papa Jai Ekliats Buddha Somya Deva Deva Cheshire Tum Sansara Che Papkata Amchi Kaputko Tu Papa Jai Sviaposla Amche magne ai kunke Mo'y madeva usorgi ani santidadya sa sansari. Mo'y madeva usorgi ani santidadya sa sansari. Itiak kovitot mea sagati
देव बापाचे मोहिमेत जेसू Krista. Eklos tu povir, eklos tu isvor, eklos tu pormesvor. Eklos tu povir, eklos tu isvor, eklos tu pormesvor. Moima teva, usorki, ani shantitacha esta sonsari. Moima teva, usorki, ani shantitacha esta sonsari. प्रार्थूया. काकलूत सारा देवा, आमी भोव सोक्त भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमच्या सोगतायेन आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागताव. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेचे कोणांची येता आनी ग्रास वट चलयता सासनाच्या सासनांक. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. ऊठ पोरसोलीत जा, उदेलो सुर्या, आनी तुजे वय सर्वेस्पराची मोहिमा पोरसोलता. जोरी पृथुमेर अजून रात चलता आनी पोरसांचेर काळोख विस्तारला, तोरी सर्वेस्पर तुजेर उदेता. देवाची मोहिमा तुजे वयर फांकता. राष्ट्रां येत आसा तुज्या उजवाडाक, तुज्या अरुणाक फांते परजोळांक. येत आसा राजा, दोळे उबारून सोरभोंवती पळे. एकठांय जावन सगळीं तुजेशी येतात. पयस सोटयां येतात सगळे पूत तुजे, आनी तुज्या दुवांक हाणये दवरून हाडटात. हे सगळे पळोवन तुजें मुखामोल लोकलोकीत जालें. दादोशी काळीज होड्ड्यान उठ्ठोलें, तर तुजे उंटीन सागरा दोर्याची वावतुली गिरेस्तकाय. राष्ट्रांची दौलत तुका पावतली. तुजो गांव भरून हिंडा हिंडांनी येतली उठां. मिदियानाचे आनी एफाची इस्पा भायर कोरां भांगर धूप हाडून साबातांव सगळीं जमा जावन येतलीं. सर्वेस्पराची वाखाणणी स्तुती गावूंक येतली. तुज दुर्गा भितर जमतले सगळे केदराचे हिंग. तुज सेवा करूंक नेबाळचे पावतले मेंढरे. अशें ते जातले म्हजे वेदीचेर म्हाका मानपाच्यो वोंपलोल्यो बोलयो. म्हज्या मोहिमेवंत घोराचें वैभव हांव वाडयतलों. देवाचें उतर हें देवाचें वळखा. आमचो जबाब जातलो, तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. परतून म्हणुया, तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां. देवा, राजांक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजांच्या पुतांच्या हातांत घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे पोरचेची मुनसबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. जबाब, तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां.
ताच्या काळार वस्तली प्रमाणीकपण आनी शांती. सोनरीम आसोसोर शेकान शेक ती तोपतली. एका दोरयाक थावन दुसऱ्या दोरया पर्यान, नदीची देगेर थावन पृथ्वीच्या शिमा पर्यान ताची राजवट चलतली. साबार, तुजी मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. तार्शिसाचे आनी दिपा जुवाचे राजा आपलो राजदोंड घेवन ताचेशी येतले. ताका दाना कानिको घेवन पावतले. अरेबियाचे आनी इथिओपियाचे राजा ताचे मुखार सोरपोट पडटले सगळे राजा. ताची सेवा करतली सोर राष्ट्रां. साबार, तुजी मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. उलो मागतल्या गोरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुर्बळांक तो पावतलो. दोलदिऱ्याची आनी दुर्बलांची तो दया करतलो. गोरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. साबार, तुजी मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पडटली सगळीं राष्ट्रां. उदकाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, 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 zoiso. Sorvespora, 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 zoiso. Jesu Baba ce utotu, dacciamo caci coborsa. Jesu kalokato swadu, amka Baba shipavoke. Sorvespora, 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 zoiso. Sorvespora, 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 zoiso. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सगळे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हेरोद राजा राजवटकी चलयतालो तेन्ना जुदेयाच्या बेतलेहमांत जेजू जल्मले उपरांत उदेंती तावन कांय विद्वान जेरुसलेमाक आयले आनी अशें ताणें विचारलें, निकतो जल्मला तो जुदेवाचो राजा खंय आसा? ताच्या नोक्यार उदेलोलें आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताचे बरोबर आख्खें जेरुसलेम. सोमेस मुखेल याजकांक आनी पोरजेच्या 2 शास्त्र्यांक जमोवन क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं तांचे कडेन तो विचारूंक लागलो. तांणी ताका जबाब दिलो, जुदेयाच्या बेतलेहमाक, कित्याक बागनारान अशें बरोवन दवरलां. आनी तूं जुदेवाच्या प्रांतांतल्या बेतलेहमाक जुदाच्या मुखेल्या मदें सगळ्यांहून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे तावन निबजतलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल प्रजेक गवळ्या परी चलयतलो. तेन्ना त्या विद्वानाक कुशीन आपोवन व्हरून नोक्यात केन्ना दिश्टी पडलें ते विशीं हेरोदीन तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें आनी तांकां बेतलेहमाक धाडटाना म्हणलें, वचात, बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटूच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळयात. राजाचें आयकून ते भायर सरले आनी ताणें उदेताना देखलोलें तें नोखेत्र तांच्या मुखार वचूंक लागलें आनी बाळूक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबलें. नोखेत्र पळोवन ते एकदमूच खुशाबरीत जाले आनी घरान भितर सरून बाळूक आपले आवय मारये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सोरपडून ताणें ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली भांडारां उगडून ताका ही देणी समोर पिली, भांगार, दूब आनी गोंदरोस. पूण हेरोदेशी परत वचना जावं देवान तांकां सपनान शिटकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देसान ते परतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाळ भयणी भावानो,
ह्या फाटल्या वर्सांनी जरी आमी आमच्या गोंयांत नदर मारली जाल्यार आमकां दिसून येतले वेगवेगळ्या धर्माचे लोक जावं हिंदू क्रिस्तांव वा मुसलमान आमी एकवटान आजून पर्यंत जियेता. जेन्ना उलयता कितें घडटा आमचे मदें तेन्ना आमी हांव हिंदू हांव मुस्लीम वा हांव क्रिस्तांव म्हणचे बदली हांव एक गोंयकार म्हणून म्हाका व्हड अभिमान भोगता. केन्ना कितें घडलें समज कोणें कितें म्हणलें जाल्यार आमी पयलीं कितें म्हणटले अरे हांव गोंयकार मरे म्हाका तशें म्हणटा. आमी म्हणचें ना अरे हांव क्रिस्तांव मरे म्हाका असो म्हणटा वा हिंदू मरे म्हाका असो म्हणटा. आमी म्हणचें ना पूण आमी म्हणटले हांव गोंयकार मरे म्हाका अशें म्हणटा. दाखोवंक सोदतात की आमी धर्मा मदें भेदभाव न्हय पूण आमच्या मनीसपणाक आमी म्हत्व कशें दिता. आनी म्हज्या जिवितांत हांव वाडटाना हांवें धर्मा मदें एक वट पळयलां. जंय हांव रावतालो वा जंय जेन्ना आमी ल्हान भुरगीं कशीं आमगे सोयऱ्यांगेर आमी वेता तेन्ना हांव आमच्या मामायगेर वा म्हज्या आवयच्या घरा वेतालो तेन्ना थंय जायते हिंदू आनी मुसलमान लोक आसलीं आनी एकवटान जियेतालीं. आनी हो एकवट केन्ना दिसून येतालो जेन्ना कसलें फुकसांव आसतालें तेन्ना. नातालां आयलीं तांगेर कुस्वाद धाडलो. ईद आसलो बिर्याणी एकामेकागेर धाडटालीं. गणेश आनी दिवाळी आसल्या जाल्यार सांगोच नाका आख्खो दीस तांगेर आसताले. आनी असो धर्मा मदें एकवट आमी सांबाळटाले. हांव जेन्ना हांव वाडटालो म्हजे इश्ट आसले न्हय फकत क्रिस्तांव हिंदू तशेंच मुसलमान. सिनारींत वेचे आदीं म्हजे इश्ट आसले ते आयज पर्यंत हिंदू तशें मुसलमान म्हजे इश्ट आसात. आयज पर्यंत जेन्ना म्हाका गरज पडली आनी हांवें तांकां समज उलो मारलो जाल्यार ते म्हजे खातीर येतले म्हूण म्हाका खात्री आसा. एकामेका बरी जेन्ना आमी भोंवताले तेन्ना एकामेका धर्मा विशीं आमी उलयताले. जें कितें ओगळें भशेन दिसता तें विचारताले बरे भशेन विचारताले हांव बरे भशेन सजमणी आमी दिताले. हे परी धर्मा मदें आमचेच मदें आमी एकवट सांबाळटाले. हांव म्हाका भयणी भावानो आमी मानून घेवंक जाय की संवसारांत फकत क्रिस्ती धर्म ना दुसऱ्या धर्मा मदें आमी जियेता आनी ह्या धर्मा मदें एकवट आसूंक भोव गरजेचें. आमी घोडये दुसरो धर्म कितें मानता तें मानिना जायत पूण दुसऱ्या धर्माक मान दिवंक रेस्पेद दिवंक भोव गरजेचें. आयच्या शुभ वर्तमानांत नदर मारल्यार त्या विद्वान पयस लागून संवसाराच्या कोणशाक लागून जेजूक भेटूंक आयले. तांचो धर्म कितें आसलो सांगूंक ना. ते क्रिस्तांव आसले तेन्ना क्रिस्तांव धर्मूच नासलो. ते घोडये जुदेव आसले सांगोंक नजो. ते दुसरे धर्माचे जावंक शकतात आनी ते जेजूक भेटूंक येतात. तेच परी पयल्या वाचपांत हें जेरुजाल्याचें वैभवाचें गीत. देव जेरुजाल्याक म्हणटा पळय सगळीं राष्ट्रां तुजेशीं येतात. राष्ट्रां वेगवेगळीं राष्ट्रां वेगवेगळ्या धर्माची राष्ट्रां तुजेशीं येतात. दाखोवंक सोदता की एक मेळावो कसो जावचो आसा. सगळीं जेरुजाल्यांत आयल्यात वेगवेगळीं राष्ट्रां आयल्यात वेगवेगळे धर्म आयल्यात. तांच्या धर्मा मदें दुसरे धर्म आसात. एक धर्माचो मेळावो कसो दाखोवंक सोदता. म्हाका भयणी भावानो दुसऱ्या धर्मा मदें जियेताना हो एकवट सांबाळूंक भोव गरजेचें. आमच्या क्रिस्ती धर्माचो हो दाखलो नोस्त्रा येता ते इना टायम्स वो आमच्या काळार ह्या नांवाचो आमकां सांगता दुसऱ्या धर्मा मदें दुसऱ्या धर्मा सगळें संवाद सांबाळात. संवाद आनी वाद विवाद म्हळ्यार कितें आमी दुसऱ्यांक फकत बोटां दाखयतात पूण जेन्ना आमी संवाद करता तेन्ना दुसऱ्या सगळ्यांक पयलीं उक्तें बोट दाखयता दुसऱ्यांचें आमी आयकता आनी उपरांत आमचें कितें आसा तें आमी दुसऱ्यांक दिता. हालीं घोडी तुमी नदर मारल्यार धर्मा मदें जायतो उचांबळाय वाडटा. ही उचांबळाय कित्याक वाडटा केन्ना नियाळ केल्या केन्ना मनान आयलां इतली एकवटान आमी आसलीं आनी अकस्मात हो बोवाळ धर्मा मदें चल्ला. बारीकसाणेन नियाळ केल्यार दिसून येतलें राजकारण धर्माचो उपयोग करता. तेन्ना पळयात राजकारणांत कितें चूक घडटा कितें वायट ते कोत्तात लोक सगळो बोवाळ मारून तांचे निशेध मारतात. पूण हे वाटेन कोण एकलो धर्मा वाटेन उलयलो हांगा सोडून सगळीं धर्मा वाटेन धांवलीं. कित्याक धर्माचें कोण उलयला ताचेशी आमी झगडोंक येता. राजकारणाचें वायट आसलें तें मन ते सायडीन डायवर्ट केलें सगळीं धांवलीं. ते आपणाचें करपाचें करीत रावले आनी आमी झगडत रावलीं. म्हाका भयणी भावानो आज आमी बारीकसाणेन नियाळ करूंक जाय.
दुसरो म्हज्या धर्मा आड उलयता कित्याक तो उलयता, कोणें ताका सांगलां. आनी जेन्ना आमी धर्मा आड कोणें उलयलें आमी झगडोंक येतात, एरेस्ट कोण जातात, आमी जातात. कोण उलयला तो जाला ना, कित्याक ताका पॉलिटिकल बॅकअप आसा, ताका कोणूच धरचो ना. आमी गेल्यात आमकां धरतात. तो धर्मा आड केन्ना येता तेन्ना पयलीं नियाळ करात कित्याक असल्यो वस्तू उपजल्यात. आयज आमकां आयचो सेवादोर मारये भशेन दुसऱ्या संवाद करूंक आपयता. संवादाक हांवें म्हणलां तें बरी, पयलीं उक्तेपण दाखयतात आमी, दुसऱ्याचें आयकतात आनी म्हजें कितें तें हांव मुखार धरतां. मारयेक जेन्ना गोडव्या गाब्रियेलान नोमान केलें, मारयेन उक्तेपण दाखयलें. आमी आतां दुसऱ्या धर्मा सवें उक्तेपण दाखोवंक जाय. मारयेन चीत दिवन आयकिलें देवदूत कितें सांगता तो, दुसऱ्याच्या धर्माचो जो केन्ना उलयता कितें सांगता, चीत दिवन पयलीं आयकुया तो कितें उलयता. घोडी हांव तें सोत मानिना जायत, म्हजो धर्म तें सोत मानिना जायत, पूण आयकूंक कांय वायट ना. तूं तें सोत माननाका, फकत मान कसो तांकां दिवंक तूं आयक. आनी शेकी मारिया आपल्या जिवितांतल्यान जेजूची मिसनां ती जाली, आपल्या जिवितांतल्यान ती सगळ्यांक देख जाली. तेच परी आमी आमचो क्रिस्ती धर्म तांच्या मुखार धरून फकत बोवाडूच केलो म्हूण न्हय, पूण आमच्या जिवितांतल्यान आमी जेजूचे मिशनां जावन तांकां गोवाय जावं आमकां उलोवप. मुखार भयणी भावानो, ह्या हालींच्या दिसांनी जेन्ना धर्मा मदें बोवाळ चलता तेन्ना एकवट सांबाळून संवाद करून हो एकवट सांबाळून आमकां जण एकल्याक उलो आसा. म्हजो जबाब कितें काय. ह्या वेळार उण्या सोऱ्याच्या संस्कारणीन जेजू आमच्या मुखार हाजीर जातलो. मारये भशेन दुसऱ्या सवेन आमी संवाद सांबाळून जेजूचेच गोवाय आमी दुसऱ्यांक जावं आमकां ह्या मिसा भेटेन करपा मागुया. सगळीं उबी रावया आनी एकाच देवाचेर सत मानून सगळीं बरोबर आमी म्हणुया. सत मानतात देवाक, दार बापा सगळ्यांक विचार आसतना आनी जेजू क्रिस्ता ताच्यातले आसता आमच्या सुमिया. तो पवित्र आत्म्या वरून तुमी सरमलो, आत्वार रितान सरमलो, वस्तकादान कोस सोसले, तमेलो अंधकार निकिपलो, तमेल्या मदें देवलो, सियस्तामिना देवाची वंसलो, सगळा चोडलो, सर प्रदा देवाचो सुवाक बसला, तिथें जीवन सभेक घेतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या, अतरी पवित्र सभे, भक्तांचो एकठांय, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार काय आमची मागणी बापाक आमी उबारुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. बाबा तुवें मागयेक कृपेक दवरली, तो सगळ्यांक तुजे कृपेची भरपूर खुशालकाय दी, म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. बाबा तुवें मागयेक आमची कालोय करून आमकां दी, तिचे भोंवती पिडेमतान वखद, दुखेस्तांक दुजो, पातकांक भोगसणे आनी सोमेस्तांक दारां आनी शांती दिवून तुजे लागीं मागता. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. सगळीच्या बाबा तुजी पवित्र सभा प्रिती मोगा एका काळजाची आनी एका मनाची जावन जेजूचे मारयेक बरोबर सगळीं क्रिस्ती भाव भयण मागण्यांक सदांच एकवटलेली आसूं म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत कर. बाबा सर धर्माच्या मनशा सवें मोगाचे संबंद सांबाळून शांतीचो विचाराचो आनी नितीचो समाज आमी बांदून हाडून तुजी खात्याराक आमकां दवरून तुजे लागीं आमी मागता. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आनी आमची काकूत कर. सुरगेच्या मोगाल बापा, ह्या वेळार काय आमची मागणी आमी तुका उबारल्या, तुवें तूं आयकून घे आनी तुका जाय जाल्यार ती आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Toma con yo pari col
मोल्याचा ताची पापोसो मोच्या बाबा भयणी वांगडा जेजू भितो जिवीत मोचे मिसा बेटो जाता मोच्या जिवाक उलो पसंद करे मनशाक सोडून जिवीत सोडून खोशेन बाबा जेजू सोवे Vomta tuka jivit moje Bonchang soro jivit soro Koshen bapa Jesus sove Vomta tuka jivit moje मोच्या बाबा बहिणो मोच्या आणि तुमचे बलिदान सर्वेस्पोद्या बाप्पाक मानत असलें जाव म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आमगे शुभेच्छा दवा सर्वेस्पो देव मानून घेवं देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान बेचयता ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानत असलें बलिदान सदांच जावूं निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सुम्या जेसूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया वय अशें आमी करून खावप सर्वेस्पराक पवित्र बापा सर्व जाणां सासणांच्या देवा सर्व कड्यान सरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो काय निमतीचो आनी आमच्या फायद्याचो निती आनी परिमारेक आमी नमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाकाणटाव तुका वंदिता तुजी किर्ती परगट्टाव आपल्या आत्मार्पणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवयसाळी आनी सासनीक प्रकाशने संवसाराक पाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उद्देशीत देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजे धर्म वाकाणटा तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povit, dolparanzo sorges porto, sorgani somsar polya tuja voi povan, o sorkin tu casoi so, sorves porace navi, yedata casoi, o sorkin tu casoi so. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तुमी पवित्र करून आमी मागता सावती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश मरण सुंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक मुळे ओ तुमी समेस घेयात आनी कायात ती म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची तेच पोरी जेवण तातूंत आनी काल गतीत कोणाव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक मुळे तुमी समेस घेयात आनी आतली पियेयात ती म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणी कराराचें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनच्या पासत ते वारोतले हें म्हज्या उगडासाक करात Bawataco guce pergocuya. Sumia Jesu ami hobondo kata ani yenkal chitle pieta ditle baudi tu
आमी तुझे मरण पुरगुता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अज्विताचो उंडो आनी सुमणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत तेले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे तुमचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाप साहेबा लिग्नेरी आमच्या बिस्मू साहेबा आनी सगळे यादलिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुन्हा शोणपणांचो बरोसो धरून मेले ते आमच्या भयणी भावांची प्रार्थीत कर तांकां श्रेश्ठ गतीन मेल्लें समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पडोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया करून मागता हांव कर्मरी देवाची माई सांगातीन चपती बेगून तुझे बेगून दोतां सरकारीन तुका मानवल्या तर सगळ्या भक्तां बरोबर साजने सुखांत आमकां वांटो दी तां सांगता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर तूं क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर बापा सरबंधनान वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमी जेजून शिकयले मागणें सगळीं बरोबर आमी उच्चारुया आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय समकार येवं तुजी खोशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जाय समकां दी आनी आमी आमचे चुकल्ल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां टायमीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायच्यातली आमकां निवार देयकने जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुवर्णरा जेसू क्रिस्ताचे येण्याक आमी परमाचनांत लेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांनी स्टोय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सास सुमया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांपणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूंच तुका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाचे शेळे संवसाराचें पाप खरेदी ताका घेवंक त्या आसल्यान सगळे आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान भलायकी मेळटली
म्हज्या जेजू भोव पयस संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सोगटां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत या म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सर्गेच्या बापा तुज्या पुताच्या वयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुवर्णरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सडलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं. ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. सर्वेस्प देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, सगळ्यांत हांवें संवाद करूं क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Jesu sobe ami sopliye, atmya volvi ami sopliye, Bapa mokaramiye, ami sopliye, ami sopliye, ami sopliye. Jesu amso borloba, ami sopliye, tatsoba puyam soba, ami sopliye. Tatsot moam sopra, ami sopliye, ami sopliye, ami sopliye. Atmo di razore clia, ami sopliye. Tati vegli, ami sopliye, sogliang rupne Jesuce, ami sopliye, ami sopliye, ami sopliye.